इन्क्विजिशन कित्या खातीर चलतालें हें पयलीं समजून घेवपाची गरज आसा. जे गोंयकार क्रिस्तांव जाल्ले वो जांकां मुद्दम केल्ले अशें म्हणुया, तांणी जर आपल्या आदले धर्मांतली कसलीय चाल रीत पाळ्ळी जाल्यार तो गुन्यांव धरताले आनी त्या गुन्यांवाक ख्यास्त दिवपा खातीर इन्क्विजिशन ही संस्था स्थापन जाल्ली आनी तिचो एक ट्रायब्युनल आशिल्लो. म्हणटकच असली कागाळ कोणाचेरूय जातकच ताका व्हरून बंदखणींत दवरताले आनी ती बंदखण अशी की एक फावटी भितर गेलो की ताजो सगळो संबंद बाकीच्या संवसारा कडेन तुट्टालो आनी हेर सगळ्या संवसाराचो संबंद ताजे कडेन तुट्टालो. ताजे भितर कितें घडटा वो घडपाचें आसा हें कळपाक कसलोच मार्ग नाशिल्लो. थंय कोणाक वचूंक मेळनाशिल्लें, ताका पळोवंक मेळनाशिल्लो. इतलेंच न्हय तर ताजे कुडी भायर जो गार्ड आसतालो वो राखणदार आसतालो ताजे कडेन पसून ताका उलोवपाची परवानगी नाशिल्ली. अशें तें इन्क्विजिशन. आतां ह्या इन्क्विजिशनाच्यो ख्यास्त दिवपाच्यो रिती आशिल्ल्यो आनी ती रीत अशी की केशी चलताल्यो. केशी चलप आनी घडये ख्यास्तूय बी ते दिवन दवरताले. अशे 100, 150, 200 लोक जातकच दर 2 वा 3 वर्सांनी ते आउट द फे नांवाचो एक उत्सव म्हणया ताका वो कार्यक्रम म्हणया करताले. आनी तातूंत कितें आसतालें, फांतोडेर सगळ्यांक उठोवन 2 गट करप. जांकां लासून मारपाची शिक्षा दिल्या तांकां एका तरेचो भेस घालूंक दिवप आनी जांकां दुसऱ्यो शिक्षा दिल्यात तांकां दुसरे तरेचो भेस घालप. आनी मागीर सगळ्यांचें पुरसांव शाराच्या मुखेल रस्त्या वेल्यान भोंवडावन इगर्जेंत हाडप. इगर्जेंत दरेकल्या आल्तारा मुखार उबो करून ताणें कसलो गुन्यांव केलो आनी ताका कसली ख्यास्त फावता तें जाहीर करप. सकाळीं सुरू जातालो तो कार्यक्रम दनपार जाय म्हणसर चालूच उरतालो. मागीर ख्यास्त दितकच परत त्या कैद्यांचे 2 गट करप, जे खरें म्हणत जाल्यार पयलीं केल्लेच आसताले. हांवें सांगलें तशें लासून मारपाची ख्यास्त दिल्ल्यांक वेगळो भेस घालताले. म्हणटकच त्या लोकांक काडून सरकारी यंत्रणे कडेन दिवप ख्यास्त दिवपाक. आनी हेर जे गुन्यांवकार आसताले तांकां ख्यास्त खुद्द इन्क्विजिशन दिताले. त्यो ल्हान ख्यास्ती आसताल्यो त्या मानान, मरणाची न्हय. ख्यास्ती भयंकर आसताल्यो पूण मरणाची न्हय. आनी मागीर जांकां सरकारी यंत्रणे कडेन दिल्यात तांकां कांप लाजार नांवाचें एक मैदान आशिल्लें मांडवीच्या तिरार. थोडे इगर्जांचो कॉम्प्लेक्स आसा थंयच्यान थोड्या अंतराचेर थंय मरताले. थंय मेडी पुरिल्ल्यो आसताल्यो आनी ते मेडीच्या मुळांत लांकडां कापट्यो घाल्ल्यो आसताल्यो. ह्या कैद्यांक ते मेडींक बांदप आनी सकयल उजो लावन मारप, लासप. आतां थंय लासतनाय एक फरक करताले. पयलीं विचारताले तूं क्रिस्तांव म्हणून मरतलो काय दुसरे खंयच्याय धर्मांतलो म्हणून मरतलो. क्रिस्तांव म्हणून मरतलो अशें जर कोणें सांगलें जाल्यार ताजें रगत बिगत भायर सरचें न्हय असो नेम आशिल्लो आनी त्या खातीर ताजो गळो ओंदून ताका पयलीं जितो मारताले आनी मागीर उजो घालताले. पूण दुसरी खंयच्याय धर्मांत आपूण मरता अशें जर कोणें सांगलें, कित्याक हिंदू आसताले आनी ज्यू आसताले दुसरे धर्माचे लोक म्हणटा ते. म्हणटकच समजुया एक ज्यू मनशान सांगलें की आपूण ज्यू म्हणून मरतलो, वो हिंदू मनशान सांगलें आपूण हिंदू म्हणून मरतलो, पयलींचो हिंदू, जाल्यार
तांकां जितेच लासप ह्या पद्दतीन थंय ती शिक्षा दिताले. हेरांक शिक्षा आसताल्यो त्यो गन पावडर फॅक्टरींत काम करप, मागीर तारवाचेर वलोवपाचें काम दिवप, जें खूब कश्टाचें आसतालें आनीक गन पावडरींत सारकेल्याक तुजी भलायकी इबाडपाचें भंय आसताले. पूण ही ख्यास्त खासा इन्क्विजिशन दितालें. हे पद्दतीन इन्क्विजिशनाचो वावर चलतालो.